जेरेमियास सी. चड करून जेहोयाकिमाचे राजवटके उपरांतलीं भाकितां. जेरेमियास झेडेकियान धाडलोल्या मनशांक जबाब दिता. चॅप्टर 21. झेडेकिया राजा पाशुराक राजान पाशुराक मालकियाच्या पुताक जेफानिया याज्ञिका बरोबर जेरेमियासाक अशें सांगूंक धाडलो, उपकार करून आमचे खातीर सर्वेस्परा लागीं उलय, कित्याक नेबुकादनेजार बाबिलोनियेचो राजा आमचेर झूज करूंक आयला. घडये सर्वेस्पोर ताणें आदीं केलां तशें आमचे खातीर आनी एक आपलें अजाप कोत्तलो आनी ताका परतून वचूंक बळ कोत्तलो. तेन्ना जेरेमियासाक सर्वेस्पराचें उतर पावलें. जेरेमियासान तांकां सांगलें, झेडेकियाक हो जबाब घेवन वचात. सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, बाबिलोनियाच्या राजान आनी कालदेकारांचे फौजेन तुमकां आतां वेदो घाल्लो आसा आनी तूं तुजीं झुजाचीं हत्यारां घेवन तांचेर झूज कोत्ताय. पूण हीं सगलीं तुजीं हत्यारां शाराच्या दुर्गां भायलीं परतून हाडून शारा मदेंच हांव तांची रास कोत्तलों. आनी हांव म्हजो हात आनी बळिश्ट बावलो विस्तारतलों आनी जळट्या रागान आनी व्हडा क्रोधान हांवूच तुजेर लडाय मांडटलों. ह्या शारांत रावतल्या सगल्यांक मनशांक तशें मोनजातींक हांव बरीच खास लायतलों. भंयकर जोरीमोरीक सांपडून तीं सगलीं मोडटलीं. ह्या उपरांत उलयता तो सर्वेस्पोर. झेडेकियाक जुडाच्या राजाक, ताच्या सुबेदारांक, लोकांक आनी ह्या शारांत रावतल्यांक जोरीमोरींतलीं, तरवारींतलीं, भुकेंतलीं मरोन आसतना वांचून उरलीं तांकां हांव नेबुकादनेजार बाबिलोनियाच्या राजाच्या ताब्यांत, तांच्या दुस्मानांच्या ताब्यांत आनी तांचो जीव काडल्या शिवाय तांकां सोडचे नात तांच्या ताब्यांत घालतलों. तो दया धरिनासतना निश्ठुरायेन चुरचुरे करिनासतना तांकां तरवारीन जिवेशी मारतलो. त्या भायर लोकांक तुवें अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळयात, तुमच्या फुड्यांत जिविताची वाट आनी मरणाची वाट दवरतां. तुमीच विंचून काडात. ह्या शारांत कोणूय रावतीत तर तीं तरवारीन, भुकेन आनी जोरीमोरीन मरतलीं. पूण जीं कोण शार सोडून वचतीत आनी शाराक वेदो घालतल्या कालदेकारांचे आदीन आपणाकूच करतीत तीं जिवीं उरतलीं, आपलें जिवीत तरी सांबाळटलीं. कित्याक म्हणल्यार ह्या शाराक सूख विकास न्हय पूण ताचेर अरिश्ट धाडूंक हांवें निर्णय घेतला. तें शार बाबिलोनियाच्या राजाचे स्वादीन पडटलें आनी तो ताचो सारको भस्म करून उडयतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. जुडाच्या रायालाक घराण्याक शिडकावणी. जुडाच्या रायाल घराण्याक, दाविदाच्या घराण्या सर्वेस्पराच्या उतराक कान दी. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, दर सकाळीं न्यायनितीन मनसुबी करात, उनीत भोगतल्यांक जुलूम करतल्यांच्या हातांतलीं सोडात, नाजाल्यार तुमच्या खोट्या कर्तुबांक लागून म्हजो क्रोध तुज्या उज्या वरी पेरवतलो, तो जळटलो आनी कोणाच्यानूच तो पाळोवंक जावचो ना. तूं जेरुजाल्या सपाट जमनीर तकली वयर काडटल्या खडपा वरी फालक्या वयर उंच बसल्याय. तूं म्हणटाय, कोण म्हूण आमचेर आक्रमण करूंक फुडें सरतलो? तर तुका हांवूच खास लायतलों. उलयता तो सर्वेस्पोर. आनी तुमी म्हणटात, आमच्या कोटां दुर्गां भितर रिगूंक कोणाक छाती आसत? तर तुमच्या कर्तुबांक फावो तसली शिक्का हांवूच तुमकां लायतलों आनी तुमचे भोंवतणच्या रानांक उजो लायतलों आनी तो उजो सगळेंच लासून उडयतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें.